विधानसभेतल्यो आमच्यो सगळ्यांच्यो सहकारी जेनिफर मनसरत आज आमच्या कडेन ना. ही अत्यंत दुःखद घटना ही आमच्या दृष्टिकोनातून संपूर्ण गोंयच्या दृष्टिकोनातून तालिगांवच्या दृष्टिकोनातून अत्यंत दुर्दैवी घटना आसा. कारण अत्यंत यंग एजीचेर 56 वर्सांचेर तांकां मरण आयलें आनी त्यामुळे तांचो स्वभाव आणि काम जर पळयलें आसत जायत तर अत्यंत सुस्वभावी, कमी उलोवपी, अत्यंत नम्रपणे वागपी अशा प्रकारच्यो तांचें व्यक्तिमत्व आशिल्लें आनी सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपी अशा प्रकारचें व्यक्तिमत्व आशिल्लें. आनी म्हणूनच ताळेगांव मतदारसंघांतल्यान 3 फावटी आमदार म्हणून वेंचून आयले आनी तांच्या स्वभावामुळेच जे आसा ते परिचित आशिल्ले की म्हज्या दृश्टिकोनाचें अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणें सगळें आसा न्ही तें अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें. आनी आज तांकां अचकीत तेन्ना मरण येता ही आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा. हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात हे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळांतले की तांकां तांच्या भुरग्यांक खातीर सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एकदम तें दुख्ख पचोवपाची ताकद तांकां मेळची अशें देवाक मागता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें देवाक मागता. दनपाराक बैठकीत हांव रातीच आयलो. खूब वायट गोश्ट जाली. आज पयलीं त्या ज्या पक्षान आशिल्ली तेन्नाय आनी म्हाज्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीनी तिच्या बरोबर काम करतानाचोय म्हजो अनुभव पार्टी खातीर एक डेडिकेटेड अशी ती कार्यकर्ती आशिल्ली. हांव सभापती आसतना ती आमदार आसली, मंत्री आशिल्ली. त्या वेळार तिच्या परफॉर्मन्स लोकां खातीर आशिल्लो. अत्यंत संयमान आणि एक वेल रेड अशा पद्दतीचे सदांच उत्तरां आसतालीं. लोकां खातीर कितें करपाक जाय हाचो एक हाजें एक बरें उदाहरण म्हणजे जेनिफर बाय आशिल्ली. तिणें जें काम केलें तें लोकां खातीरच आशिल्लें. आमी सदांच तिची याद करतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचप हो तिचो स्वभाव. आमच्या सगळ्या लोकांनी तिच्या बरोबर आशिल्ल्या काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव तिका श्रद्धांजली दिता. नमस्ते. आमच्या पक्षाचे आमदार तसेच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मनाकळावेच्यान श्रद्धांजली. एक हसतमुख चेहरो आणि तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आणि लोकां खातीर काम करपी चेहरो आणि पक्षान जी दिल्ली कितें जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात व्यवस्थितपणे पार पाडची अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना. देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेजे सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें दुख्ख सहन करपाचें बळ दिवचें. मातशें जोते घडटा आमचें, मातशें जोते घडटा.
Yes.